सर्वाधिक सगळी उभी राहूया. गायन घेऊया 826 पेज 13. सगळी आम्ही एकठांय जाऊया, सगळी आम्ही लागीं सरुया. दोन्या देवाक वगणुया, अंगण आमचो ताका जोया. तारुणातू गौरव दोन्या, जिवितातू जरू दोन्या. आमकां भुरग्यांक दवरताकू, तुज्या राज्यान व्हरून पावो. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू कृपा दिवं. आयचे मीस भेटयला सोंपलेल्या एंटनी सुवारीस देवान ताची काकलूत करून सर्गींच्या राज्यान ताका घेवंक ह्या मिसान ताचे पसत मागता. आयज बेला फेर्नांदीस आमचे PPCचे वांगडी आपलो वाडदीस समरमता. ताचेरूय देवाचो सुबाम आशिर्वाद ह्या मिसांत आमी मागता. लिंडा आनी साल्वादोर फेर्नांदीस आयज आपलो काजाराचो दीस मनयता. म्हजी भयण लिंडा आयज आपलो काजाराचो दीस समरमता. पयस आसा ती हॉलंडाक. खरेच भाशेन तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत हांव मागता. दुसरी भाव भयणां आपलो वाडदीस वो काजाराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद हांव मागता. पिडयेंत आसलेल्यांचो सगल्यांचो उगडास कोत्ता. खरेच भाशेन देवाचो आशिर्वाद तांचे सगल्यांचेर पडूंक ह्या मिसान आमी मागता. हे पिडेंतली कोरोना व्हायरस हे पिडेंतली बरी जावंक आनी ही पिडा बेगीनच नाठाक जावंक आमी देवा लागीं ह्या मिसांत मागता. वेझली डिसुजा होय भाव आपलो वाडदीस समरमता. ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसांत मागता. आमच्या जोणेकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बुडीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच सांकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. क्रिस्ता काकलूतकोर. क्रिस्ता काकलूतकोर. सोम्या काकूतकोर. सोम्या काकलूतकोर. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या पुनर्जिवणपणाचो गूट आमी दोबाज्यान समरमता. तो महिमेन परतून येवचे वेळी सगल्या भक्तां बरोबर संतोश भरीत काळजांनी ताका घेवंक दयाळपणान आमकां फावो कर. हे आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. धर्मदूताच्या इतिहासा वेले वाचप.
पावलूच्या सांगाता वेताले तांणी ताका आतेन पर्यान व्हेलो आनी सिलासाक आनी तिमोथाक जाता तितले वेगीं पावलुशी येवंक याज्ञा घेवन ते परत गेले. पावलू एरियोपागा मदें उबो रावन असो उलयलो, आतेनकारांनो, सगळेच वाटेन तुमी एकदम धार्मीक मनशां म्हूण हांव पळयतां. तर तुमच्या शारांत भोंवतना आनी तुमच्यो धार्मीक यादगिरी एकान एक पळयतना वळखोन आसतल्या देवाक अशें बरोवन आसलोली एक वेदी म्हाका मेळ्ळी. बरें, तुमी वळखोन आसतना बसताच त्याच देवाक हांव तुका परगट करतां. संवसार आनी ताचे भितर आसा तितलेय रोचला तो देव, स्वर्गार आनी पृथ्वीचो दोनी जावन मनशाच्या हातांनी बांदलोल्या मंदिरांत रावना. न्हय म्हूण कसलेच गरजेक सांपडलेले भाशेन मनशाचे सेवे चाकरेची ताका गरज ना. कित्याक सगल्यांक जिवीत आनी स्वास आनी सगल्यो वस्तू दिता तो तोच. आख्खी पृथ्वी भरूंक एकाच मनशा थावन सगळे मनशाकूड ताणें उत्पन्न केलें. ह्या भितर एकान एक राष्ट्र कितलो काळ तोखचे तें ताणें थारायलां आनी अमक्या अमक्या गांवांक शिमो घाल्यात. ह्या वस्तू वरवीं सासपून जाल्ले परी मनशांनी आपणाक सोदून काडूंक देवान अशें केलां. तरी तो आमचे थावन पयस ना, कित्याक ताचे सवे आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. जशें तुमचे मदें कांय जाणां कव्यांनी सांगून दवरला, आमी खरेपणी ताची भुरगीं. आमी देवाची भुरगीं म्हणटोच देव मनशाचे कळेन आनी हिकमतीन केल्ले भांगाराचे, रुपयाचे आनी फातराचे मुर्ती सारको म्हूण आमी समजूंक फावो न्हय. असल्या नेनारपणाच्या काळाचेर देवान नदर घालूंक ना. पूण आतां सगळेच कडेन आसलेल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. कित्याक संवसाराचे प्रमाणीकपणान नीत करूंक ताणें एक दीस थारायला आनी एका मनशाक नितीदार नेमला आनी ह्या मनशाक मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवंत करून ताची खात्री ताणें आमकां सगल्यांक दिल्या. मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवणपणाची खबर आयकून थोड्यांनी ताच्यो मस्कऱ्यो केल्यो, पूण दुसऱ्यांनी म्हळें, हे विशीं आमकां दुसरे फावटी तुजे कडसून आयकूंक सोदता. असो पावलू ताचे मदलो कडसरलो. तरी थोड्यांनी ताका एकवटून भावार्थाक वेंग मारली. हाचे मदें एरियोपागीत दियोनीस दामारीस नांवाची एक बायल आनी हेरां आसलीं. त्या उपरांत आतेनांतलो भायर सरून पावलू कोरिंताक गेलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब सर्वेस्पराक जोय. सगळीं म्हणुया, सर्वेस्पराक जोय. स्वर्गार थावन सर्वेस्पराची स्तुती करात. उंच मळबार ताची वाखाणणी करात. ताका वाखाणात सगळे तुमी ताच्या दुतानो, सगळे तुमी ताच्या दोलबारानो ताची वाखाणणी करात. जबाब सर्वेस्पराक जोय. पृथ्वी वेले राजा आनी सगल्यो परजा, कुंवर आनी संवसारांतले सगळे मनसुबीदार, जाणटी आनी नेणटी, तरणाटी आनी म्हातारी, चेडे आनी चेडवां, तशेंच सुपुल्ली भुरगीं आनी दुदाची बाळकां. जबाब सर्वेस्पराक जोय. ती सगळीं सर्वेस्पराचें नांव वाखाणू, कित्याक ताचे एकल्याचेच नांव थोर व्हरते. स्वर्गा आनी संवसारा परस व्हड ताची महिमा. जबाब सर्वेस्पराक जोय. आपले परजेचे बळ आनी पदवी तो वाडयता. ताची स्तुती करतात सगळे ताचे भक्त. इस्रायलाची भुरगीं ताचे विणेन घेतली परजा. जबाब सर्वेस्पराक जोय. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय, जोय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जोय जोय. सर्वेस्पराक जोय, जोय सर्वेस्पराक, सर्वेस्पराक जोय जोय.
जेजू म्हणटा, हांव बापा कडेन मागतलो आनी तो तुमकां आनीक एक शाराती दितलो आनी हो तुमचे सवे सदांकाल आसतलो. Salves Barak, soy, soy, salves Barak, salves Barak, soy, soy. Salves Barak, soy, soy, salves Barak, salves Barak, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हणलें, आजून जायत्यो वस्तू हांवें तुमकां सांगच्यो आसात, पूण त्यो तुमच्यान आतां मनांत घेवंक जायनात. स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पूर्ण सोत शिकयतलो, कित्याक तो आपल्या पदरचें उलोवचो ना, पूण जें कितें तो आयकता तें सांगतलो आनी घडचें आसा तें सगळें कळयतलो. तो म्हाका मोहिमा दितलो, कित्याक जें तो तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जें बापाचें तें सगळें म्हजें. ह्या पासत हांवें अशें म्हणलां, तुमकां कळयतलो तें तो म्हजे कडसून घेतलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वकानी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, आयज आमी पयले वाचपान पळयता भाग्योन पावलू पवित्र आत्म्याच्या बळान, पवित्र आत्म्याच्या गायडन्सान वेता आनी आतेनांक पावता, एथन्स. आनी हांगासर एक शार आर्योपागूस म्हणून आसलें, जंय तो देवाचें उतर परगटूंक वेता. आतां हो जागो आर्योपागूस म्हणटा तो एक टिंटो कसो. टिंट्यार कितें कोत्तात आमी? मेवतात, कितें विकतें घेतात, चाकाटां मारतात, एकामेकाच्यो होबरो सांगतात आनी कितें शिकल्या तें सांगता. सो हो जावन आसलो एक टिंटो आर्योपागूस. आनी ह्या तिंट्यार खेरीत भाशेन सगळी जाणवाय, जायते भाशेची फिलॉसॉफीज आनी हेरूय जायत्यो जाणवायेच्यो वस्तू जिविता विशीं नियाळ कोत्ताले आनी असले हे सगळे जायत्या देशाचे लोक येताले. इट वॉज एन इंटलॅक्च्युअल हब. आनी असल्या ह्या जाग्यार जायती ही जाणवायेची फिलॉसॉफीची वस्तू शॅर कोत्ताना हांगासर पावलू पावता. आनी पावलू जाणा की हो लोक बेश्टे आपूण हेर कडेन परगडटा ते भाशेन परगटल्यार आयकपाचो ना. तेका लागून पावलू तांकां एक वेगळेच तरेन आयज देवाचें उतर परगडटा. तो तांकां सांगता, तुमच्या ह्या शारान जायत्यो वेदी आसात, जायत्यो मुर्त्यो आसात, जायत्यो इमाजी आसात, वेगवेगळ्या ग्रीक देवांचे, कुड्या देवांचे. पूण ह्या मदें एक आसा आल्तार, जंय आसा नांव बरयलोलें टू द अननोन गॉड. अनवळखी देवाक भेटयलोलो आल्तार. आनी हो आल्तार ह्या अनवळखी देवाक जी तुमी बसतात त्या देवा विशीं हांव तुमकां सांगूंक सोदता म्हणटा तो. आनी तो फुडें ह्या लोकांक सारके स्कॉलर्स हे बरे शिकपी जाणार तर तांकां तो फिलॉसॉफींतल्यान तांकां शिकवण दिता. तो तांकां सांगता अबावट एक्झिस्टन्स, आमी कित्याक आसांव तीं, कोणें रोचल्यांत आमकां, आ बिईंग, हाव आर वी फॉर्मड, कितें आसा आमच्या जिवितान, जिवीत कोणें दिलां आमकां, आनी मरण कशें येता आमकां, हाचे विशीं तो तांकां बरे भशेन हुस्कुटावून सांगता. आनी सोर शेवटी तो तांकां सांगता, हो ओळखी देव जो आल्तार आसा एक तुमच्या शारांत, तोच हें सगळें रोचता, तोच हें सगळें चलयता, तोच जिवीत दिता, तोच मरणूय फावो कोत्ता आनी मरणा उपरांत नवें जिवीत, पुनर्जिवंतपण तो आमकां दिता. अशें म्हणटकच
थोडे लोक आसोंक लागले. तांकां हे ग्रीक लोकांक फिलॉसॉफर्सांक जिवीत आनी ताचे उपरांत मरणा उपरांत पुनर्जिवीत हें तांकां तांच्या मनान पडोन आसलें. ताका लागून आसोंक लागले. सो देर वॉज वन कॅटेगरी ऑफ पीपल हू स्टार्टेड लाफींग. दुसरे तरेचो लोक आसलो जो म्हणटा हां तुवें सांगलां तें बरें लागलें आमकां आनी एक पावटी आयकूंक सोदतात आमी. आनी तिसरे तरेचो लोक जो आपलें जिवीत बदलतात. आनी हांचे मदलो एकलो जावन आसा दियोनिसियूस आनी दमारीस. आतां दियोनिसियूस हो फुडाराक आमी जाणा ते भाशेन जावंक पावता व्हड चर्च फादर. तर हे भाशेन आमी पळयता देवाचें उतर वेगवेगळे तरेन वेगवेगळ्या मनशांक एक इन्फ्लुएन्स प्रभाव घालता. आनी आमी कसलो प्रभाव घेता देवाच्या उतरांतल्यान जेन्ना आमी वाचता. आतां ह्या वेळार हो शर्मांव आयकतना हें देवाचें उतर आमी आयकलां. पयलें वाचप जबाब शुभ वर्तमान आमी कितें घेतलां. हाव इज माय रिस्पॉन्स. हांव आसलां काय. सम ऑफ अस वील लाफ. आमी आसतलीं गोडे आमी फोर्सान आसपाना पूण मनान आसतलीं म्हणल्यार आमकां विस्वास ना जेजूचेर. बेश्टी आयकता. वो आमी दुसरे तरेचो लोक जो आयकतात आनी म्हणटात आं बरें आसा लायक जालां पूण जिवितान पाळपाक नाका आनी यू गो बॅक टू युअर ओरिजिनल लायफ ऑर द वे यू वर लिवींग. वो आमी जावन आसा तिसरे तरेचो लोक जो देवाचें उतर आयकतात नियाळटात आनी आमचें जिवीत बदलतात. वॉट कायंड ऑफ पीपल आर वी हो प्रश्न आमकां विचारुया. आनी असलें तर आमी जिवीत जिवंक सोदता. देवाचें उतर आयकून नियाळून पाळूंक तर आमी सोदता. आमकां स्वताच्या आत्म्याची गरज आनी हो स्वताचो आत्मो जेजू आयज आमकां दिवंक सोदता. ह्या स्वताच्या आत्म्यांक स्विकारून आमच्या जिवितान जागो करून आमी प्रयत्न करुया आनी हे मिसाचे भेटेन खालतीपणी आमी वांटो घेवया. भेटवणे वेळार आमी गायन घेवया C11 पेज 32. भेटयता ही आमची दाना त्याच बरोबर आमची चेतना. पंथाक तसली करवरदाना बदल सोम्या आमची मना. दिता तुका फुलां फळां बदल आमची शेतां मोलां. उत्पन्न करच्या कदीक फळां मागताव आमी तुजी बालां. ओच्या बाबा बुडीनो हे म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सर्वेस्परा देवा ह्या बलिदानांत आमची खालती देणी आमी तुका भोक्तीन भेटयता. आनी जेजूची ओमोडी कूड आनी रगत तुज्या हातांनी आमी घेता. ह्या भोव पवित्र देण्या घेण्या वरवीं तूं आमकां तुज्या एकाच ओगोणी देव सैबान वांटो दिताय. जशें आमी तुका खरेपणी ओळखूंक पावल्या तशें आमचे जिणेंत तुज्या खोऱ्या भुरग्यांची चाल सांबाळूंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाजुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर कडेन आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बोली. आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता.
एकदां बोली जावन मारलो आनीक तो मरोना पूण सासनाक आसा जिवो. देखून पास्काच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सोल दोलबार निरंतरी गायताच तुजे मुखार. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची खाल्स, नव्यानी सस्नीक कोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूड पोरगोटुया. सोम्या जेजू आमी ओळखता आनी एकाचीले बियेता. तितले पावटी तूं वैभवान येवसोन आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवांसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. एंथनी सुआरेस हे आमच्या संपलेल्या भावाची काकलूत कर. तशेंच हेरूय आमची भाव भयणां जी कोण ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून ह्या संवसाराक अंतरल्यांत तांची काकलूत कर म्हूण आमी मागता. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची हे वेदी मुखार एकठांय जाल्ल्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आयज आपलो काजाराचो दीस समोरमतात लिंडा आनी साल्वादोर फर्नांडीस ह्या आमच्या भाव भयणांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. तशेंच आयज आमचे PPC मेंबर बेला फर्नांडीस आपलो वाडदीस समोरमता. ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद आमी मागता. अशें आंकवार मारिया देवाचे माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी.
तांचे सांगाता तुजी महिमा गावोंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. जेजून शिकवले मागणे सगळे आमी बावार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताळणीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराचोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान अंतरेकता, तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दीस घाल, आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. हसत्या तोंडान कुशालकायेन एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कोर. देवाचे शेले संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत हांव शेवंक वेता, ती म्हजे सोटी आनी खास सडीन जावं, पूण जे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणांक आमकां पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D40 पेज 69. Sorgi hundo Jesun dilo amka hoslo favonaslo amto Jesu devon zalo amche yatmi bukek paulo ye Jesu Wegituye otmoduka gevon krauta ye Jesu wegituye otmoduka gevon krauta sorgi jevon Jesu dita Apli kurmas somor pita Deva mendro apunza
प्रार्थूया. कोणवळ्या बाप्पा, सर्गींच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्ल्याय. आमच्या आदल्या पातकी चालींक पाट करून तुवें आमकां दिल्ल्या नव्या जिविताची चाल सांबाळूंक आमकां बळ दी म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार सगल्यांक तुमकां बरो दीस आवडेता. तुकाय आवडटा. शेवटाक गायन घेवया. T21 पेज 213. Sokant amchi adarin tu, soglang amka dosa malu, besau kalke dorgorabia, son constantly sodan snivan, besau kalke dorgorabia, son constantly nivan. Kurpe borit saibini, ami tuji askot purgin, kota dige mai amka, tuja diran samal sodan. Kurpe borit saibini, ami tuji askot purgin, Gotthard dige mai amka, tuja diran sama sauda.